Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Fighters, up! Fighters, fire! Fighters, खडा नमना, fire! प्राचार्य सुरेंद्र शिरसाट हे माझे वैयक्तिक मित्र असले, परंतु सगळ्यांबरोबर घेऊन बसणारे असे ते एक व्यक्तिमत्व असले. ते वचून आमची खरोखर गोव्याची खूप हानी झाली. आमच्या वेळात आम्ही असताना 7 वेळा मुख्यमंत्री बदलले. हे वैशिष्ट्य सभापती मागे झाला तो. त्यांचे व्यक्तिमत्व आम्ही काही काळ राष्ट्रवादीत असताना एकत्र आम्ही वावरले, काम केले आणि स्वभाव असो की दुसऱ्याक दुखोवपाचे ना. आणि पत्रकारिता करता असताना सुद्धा निष्पृह रितीन ती करप, प्रामाणिकपणे करप हे त्याचे ध्येय. अगदी प्राथमिक स्तरावर शिक्षक मागीर कॉलेजांत आणि अनेक पिढ्या घडोवपाचें कार्य त्याच्या हातांत. तांची गैरहजेरी आमकां भासतलीच, पूण त्याच बरोबर ताणें केल्ली कार्य हे उर्वरीत समाजा खातीर कायम रावतलें. आमी बराबर काम केल्लें. एज ए सभापती तेजें काम बरें आशिल्लें आनी एज ए MLA बी तेजें काम बरें आशिल्लें. शिरसाट सरांचें वर्णन अजात शत्रू ह्या एकाच शब्दान करपाक जाय. 1989 ताणें आनी हांवें मोगो पक्षाच्या तिकेटाचेर निवडणुका लढयल्या आणि त्याच्यानंतर निवडून आयले. सुरेंद्र शिरसाट सर हे त्यांच्यानी एज्युकेशन फील्ड असत, सहकार क्षेत्र असत, राजकारण असत, समाजसेवेचे क्षेत्र असत किंवा नाट्य क्षेत्र ह्या सगळ्या हातूंतल्यान त्यांच्यानी वेगवेगळी भूमिका त्या हातूंत जस्टीस दिल्ली आसा. अनटाइमली डिमाइज of our professor, ex-speaker, social worker, tall leader, वाणी समाजाचो सगळ्यान व्हडलो लिडर सुरेंद्र शिरसाट आमकां सोडून गेलो. दूख भोगता म्हाका.